सगळीं आमी एकठांय जावया, सगळीं आमी लागीं सोरया, दोनया देवाक वखाणुया, आनंद आमचो तगासोवया. तरुणातूं खोडोप दोनिया, जिवितातूं जोरूय दोनिया, आमकां भुरग्यांक तूं वाट दाखय, तुज्या राजान व्हरून पावय. तुका उलो मारता देवा, तूं म्हाका जाप दिताय. म्हाका कान दी, हाचीं उतरां चित दिवन आयक. दोळ्याचे बावले वरी तूं म्हाका राख, तुज्या पाकोट्यांकाल म्हाका आसरो दी. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ बाबा भयणनो, नवो दीस देवान आमकां फावो केला आनी आयच्या दिसाक आमकां हे भेटेन देव वांटो दिता. आनी हे भेटेंत आमी आयच्या दिसाक किरीत भाशेन उगडास करता. चार्ल्स फेर्नांदीस ह्या आमच्या बाबाचो, जाका हे संवसारांतलो देवान आपूण वेल्यार एक वरस भरता. ताचें संवसारी जिवीत ओळखून घेवन आनी बरें ताच्या जिवितांतलें मानून घेवन देवाक आमी दिन भासुया, देवाक आर्गां दिवया. आनी हेच ताचे संवसारांतलें बरें जिवीत देवानूय मानून घेवन ताका सासणीक जिवितांत वांटो दी म्हूण मागुया. आनी आतां हे भेटेक आमी तयार जावंक आमचेरूच नदर घालून आमी हे वेळार कसलेय पातकांत आसांव जाल्यार ओळखून घेवन आनी आमच्या पातकांची दूख धरून बोगसणे मागूंक देवाचे काकुळतीक उलो मारुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, सगळीं हांव उच्चारून सांगतां, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडो अपराध. हे पासत बागेवन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकुळट करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोम्या काकुळट कर. प्रार्थुया. मोहिमेवोन देवा, सोर पदवीदार बापा, सदां तुजी भक्ती करूं आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूं आमकां फावो कर. आनी तुवें आपूण वेल्ल्या चार्ल्स फेर्नांदीस आमच्या बाबाक सासणीक जिवीत फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. बाग्यून पावलून एफेसकारांक बरयलेली चिटी वेलें वाचप. बाबा भयणीनो, तुमच्या अपराधां आनी पातकां पासत तुमी मेलोल्यांत तेन्ना ह्या संवसाराचे चाली प्रमाणे आनी वाऱ्याचेर पदवी चलयता त्या अधिकाऱ्याच्या म्हणगे देवाचेर कोलपतात
तांची सगळीं आतां वावुरता त्या आत्म्याच्या नेमा प्रमाणे तुमी जियेताल्यात. खरेंच म्हळ्यार आदीं आमी सगळीं ताचे असलीं आसल्यां कामचारी जिवी जियेताल्या, कुडीच्या वंडावण्या फाटल्यान चलताल्या आनी आमच्याच वाद्याचीं जाल्ल्या आनी अशें आमी हेरां भाशेन सैमान देवाच्या रागाक सांपडलोल्या. पूण देवाची काकूळट इतली व्हड आनी इतलो ताणें आमचो मोग केलो की आमच्या पातकांक लागून आमी मेलोल्या तेन्ना क्रिस्ताच्या एकवटान ताणें आमकां नवो जीव दिलो. क्रिस्ता जेजू सवें ताचे सांगाताक ताणें आमकां पुनर्जिवंत केली आनी ताचे बरोबर आमकां स्वर्गार बसयली. हे पुरी जेजू क्रिस्ता सवें आमचे तांय आपलें बोलेपण दाखोवन फुडल्या शेंकड्यांक ताणें आपली अप्रिमीत कृपा कळीत केली. कारण देवाचेच कृपेन भावार्था उदेशी तुमकां सोडवण मेळ्ळ्या. तुमचेच अस्तुंगीनूय पूण देवाच्या फुंक्याच्या देण्यान. हे कामांत आमी मिंजास करूंक न्हये, कित्याक आमची सोडवण आमच्याच करण्या वरवीं उपजोना. आमी देवाची रचना आपणे आदीं फुडेंच तयार केल्ल्या बऱ्या करण्याचें जिवीत आमी जिवंक क्रिस्ता जेजू सवें ताणें आमकां रचल्यात. देवाचें उतर हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब. सर्वेस्परान आमकां रचल्यांत ताचेच आदीन आमी आसा. आनी एकदां म्हणया, सर्वेस्परान आमकां रचल्यांत ताचेच आदीन आमी आसा. सर्वेस्पराची सेवा करात, आनंदान ताची भक्ती करात, सोड गितां गावन भितर सरात, संतोशान येयात देवा मुखार. सबाब, सर्वेस्परान आमकां रचल्यांत ताचेच आदीन आमी आसा. सर्वेस्पर आमचो एकलोच रचणार, तो आमचो बापूय, तो आमचो सांबाळणार. विस्वासान यातूर ताचे मुखार आमा सोमेस्तांक तो घेवंक रावता. सबाब, सर्वेस्परान आमकां रचल्यांत ताचेच आदीन आमी आसा. तो गोवडी आमी ताच्यो शेळयो मोयपासान चोरून सांबाळलोल्यो. ताचे मुखार या, तो आमचो देव, आमी ताचो लोक, ताची पोरसां. सबाब, सर्वेस्परान आमकां रचल्यांत ताचेच आदीन आमी आसा. ताचे दारवटे काडून येयात, ताच्या मंदिरान भितर सरात, देवाक दिनवासूंक एकठांय जायात, सगळीं बराबर गायात नोमान. सबाब, सर्वेस्परान आमकां रचल्यांत ताचेच आदीन आमी आसा. आमचो सर्वेस्पर कितलो बरो, ताचो माई मोग सासणांक उरतो. ताच्या उतराचेर विस्वास आमचो पिणकेचे पिणकेन तो विस्वाशी. सबाब, सर्वेस्परान आमकां रचल्यांत ताचेच आदीन आमी आसा. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्पराक सय सय. कशें मनान शिकोण गरीब ती खरेंच बागी. सुर्गीचें राज खरेंच तांचें. सर्वेस्पराक सय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. लोकांच्या जोम्यांतल्या
कोण एकल्यान जेजूक म्हणलें, गुरुजी, आमकां पडला त्या डायजाचो वांटो कुशीन काडून म्हाका दी म्हूण म्हज्या बाबाक सांग. पूण ताणें ताका अशी जाप दिली, इश्टा, तुमचे भितर नियायनीत वो वांटप करूंक म्हाका कोणें नेमला? मागीर ताणें तांकां सांगलें, चुत्र आयदोरात आनी सगळे तरेच्या आपसवाटांतली मेकळीं रावात. कित्याक कोणाक पुस्कोळ गिरेस्तकाय आसली जाल्यार ताचें जिवीत तिचेर दल्लोलें ना. मागीर ताणें तांकां एक वोपार सांगली. एक गिरेस्त मनीस आसलो आनी ताच्या शेता भाटांक खूब पीक जालें. तेन्ना तो आपणाच भितर चिंतूंक लागलो, म्हजो पीक पाडो भरून दवरूंक म्हजे लागीं जागो ना. हांवें कितें करचें? आनी ताणें म्हणलें, अशें करतलो, म्हजे कडेन मोडून ताचेकूय व्हडलें बांदतलो आनी म्हाका पिकलां तितलेंय आनी म्हजी गिरेस्तकाय तातूंत भरून दवरतलो. मागीर म्हज्या ओतम्यांक अशें म्हणटलो, ओतम्या म्हज्या, 100 वर्सांक पुरोसो खूब माल तुजे आदीन आसा. विसव घे, खा पिये आनी मौज मार. पूण देवान ताका म्हळें, पिश्या, आज राती तुजो ओतमो परत मागचो आसा. म्हणटच तुमी तयार करून दवरलां तें कोणाक? आपणाक तेवे एकठांय करता, पूण देवा मुखार ग्रेस जावंक ना ताची गोत ही. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. बाबा भगिनीनो, आमच्या पुर्वजांची वा आमच्या आवय बापायचे दायज कितें ताणें केलां तें सांबाळून दवरलां तें आमी भुरगीं ताचे वांटे करतात. आनी सारके वांटे जायना जाल्यार भुरग्यां मदें झगडीं आनी दुस्मानकाय जाता. थोडी आवय बापायचे सगळें आपल्याकूच दवरतात, येरा भावा भयणांक कांयच दिनात. असल्योय गोश्टी आसात. हे भाशेन आमच्या आवय बापायचे सांबाळून दवरलेले आमचें करूंक, आमकां एकठांवूंक आमचे मदीं सगळीं दुस्मानकाय आनी अशें. तेच बरोबर आमी आमची गिरेस्तकाय आनीक वाडोवच्याक, आनीक चडोवच्याक आमी खूब तोकूस घेता, खूब वावुरता. गिरेस्तकाय वाडोवपाची, तोकूस घेवपाचे न्हय अशें हांव म्हणना. पूण आमचें ध्यान मन, आमचें काळीज मन ह्या गिरेस्तकायेचेर आसूंक फावना. म्हूण आमकां आयज देवाची उतर उगडास करता आयच्या शुभ वर्तमानांत. कोण एकलो जेजूशी आपल्या आवय बापायच्या दायजाचो वांटो आपणाक दी म्हूण, वांटे कर म्हूण सांगूंक लायता तेन्ना जेजू एक गिरेस्त पिश्या मनशाची वोपार आमकां सांगून उगडास करता. जितलें आमी एकठांयता तें
आमी हांगाच सोडून वेतोल्या. आमी एक दीस मरतोल्या आनीक आमच्या मरणांत आमी ते सगळे हांगाच सांडटोल्या, हांगाच सोडटोल्या आनी ज्या रिती हातांनी आमी आयल्या तेच रिती हातांनी आमी परती देवाशी वेतोल्या. पूण देवा मुखार ग्रेस जावंक संवसारांत सर्गीचे तेवे एकठांय आमी तर करीत जाल्यार आमी आमचे हात भरून कशी देवाशी परती वेतोल्या. संवसारांत सर्गीचे तेवे एकठांय करप म्हणल्यार बरें जिवीत, देवाची खोशी प्रमाणे जिवीत, देवाच्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत. आयच्या उद्गाराची उतरां अशीं: सर्वेस्परान आमकां रचल्यांत ताचेच आदीन आमी आसा. म्हणटच बाबा भयणानो, ह्या संवसारांत आमी जियेतना, ह्या संवसारांत आमी जगतना आनी संवसारांतली गिरेस्तकायेचो वापर करतना आमी मनान दवरया, एक दीस जे देवान आमकां रचल्यांत ते देवाशी आमी परती वचूंक जाय. ताचेशी वचूंक आमी ह्या संवसारांत तेवे एकठांय करूंक जाय, कित्याक जे देवान आमकां रचल्या ताचेच आदीन आमी आसा. मागुया आमकां हे मिसांत देवाची कृपा. हे संवसारांत आमचें जिवीत फुडें व्हरतना सर्गीचे तेवे एकठांय करूंक देवा मुखार आमी ग्रेस जावं. संवसारांत ग्रेस न्हय, देवा मुखार आमी ग्रेस जावंक. वेदीचे उंड्या सोवे आमची काळजां दवरता, सुखानी दुसोराम गेले जेजू तुका भेटोयता. सुखानी दुसोराम गेले जेजू तुका भेटोयता. उदकाच्या तेंब्या बोरी आमकां तुज्याच रोगतान, खुर्साचेर तुजे बोरी जेजू मनशा तारोणा. खुर्साचेर तुजे बोरी जेजू मनशा तारोणा. सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिन वाजता आनी तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो दाकांचो सोरो आमी तुका भेटयता. दाक वालीन दिला आनी मनशाच्या वावरान केला. तो आमकां आत्मीक पिवण जातलो. सासणाच्या सासणाक देवाक सोय. सर्वेस्परा देवा, म्हज्या बाबा भयणानो, म्हज्या आनी तुमच्या हातांतलें बलिदान सत पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नक्की पवित्र विचारावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. आमेन.
देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुवें आमच्या हातांनी घालाय ते देण्या वरवीं तुजी कृपा आनी नितळकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटयलोल्या ह्या पवित्र गुटां वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कोर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. हें आमी मागता तुज्या पुता शिसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्यांसूं, तुमचे सव्यांसूं आमची काळजां बारुया, आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वाचुया, ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणांच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमता, जिव्या वावरतान ताचें पुनर्जिवंतपण परकोडटा, तीर बरवाशान ताचे मोहिमेवंत येण्याक ओत रेखता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्यात तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सय सय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सय, उत्सर्गी तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोवन सुसूक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड. तुमचे पासत समोर पुची. तीच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गूट परगटुया. सोम्या जेसू, आमी ओंडो खाता आनी कालशींतलें पियेता.
तितली पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा, शेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगो शेवतले आमा सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, हाके प्रितुमीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सवेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बाग्यून बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी आनी मोठवाशी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा, तुज्या चाकरा चार्ल्स फेर्नांदीसाची काकूट कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन व्हेलो. जसो पविस्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तशेंच ताचे बरोबर तो पुनर्जिवंत जावन पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टाकुतीन मेलोल्यांक सोमेस्ता तुजें पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. बागीव तांकवार मारी भलायकेचे सायबिणी सांगाती सांजे तिचो पोती बागीवन दवरून दिता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत तांकां वांटो दी. तांची सांगाताक तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवीदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जा. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळलीत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सवेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणें तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्यांची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. शांती तुमकां. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कुडी आनी रगताचें व्यसन आमकां दी. सासणाची तुजी कूड
ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळी सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवंक म्हाका फावना जेका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली Gesù म्हाका तुजी गरज सुखेजोमी जशें उदक उज्या दिव्या बोबिजलेचें यंत्रा चलून बळुबेचें उज्या दिव्या बोबिजलेचें यंत्रा चलून बळुबेचें तुझे बोगोय मना जिवी नबो जेसू आनी पदवी तुझे बोगोय मना जिवी नबो जेसू आनी पदवी म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं स्वता हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सोगतां परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शिवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यें म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटां तुजे सोशिलो खडसणूक कोदीस म्हाका निर्मू नाका आमेन रातुया सर्वेस्परा आमच्या बापा ह्या सर्गीच्या जेवणान परतून परतून वांटो घेवन तुज्या जिवान आनी मोगान आमी वाडोवशी कोर ताचे वरवीं संवसारी जिविताक गरजेचो सगळो आदार आनी सर्गीच्या गुठाची अदीक अदीक संपूर्ण समजणी आमकां मेळो म्हूण आमी मागतां आनी जेवणाचो फळ कसो चार्ल्स फेर्नांदीस आमच्या बाबाक सासणीक जिविताक उबार म्हूण प्रार्थना जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आनी सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं उचलियात जेजूचे शांतीन तुमकां धाडटा Oikolia utracia uzvaran संसारान आमी वचूंक जाय जिविताच्या उंड्या पोसनान संसारान आमी वचूंक जाय एका मोगान आनी बाबार्थान सदांच खरी क्रिस्तांव जावच्या सासणाच्या जिविता वाटे तूं आमकां सांबाळ दवर दोनिया